Like, subscribe, and get notified. आफ्टर प्रेस कॉन्फरन्स आमची कंप्लीट जाल्या उपरांत आनी ताच्या मागीरय इट इज नॉट सरप्रायझींग कारण फाटले 3 दीस जाले पुलीस कॉन्स्टेबल्स खंयचे पुलीस स्टेशन ते खबर ना, मोस्टली क्रायमातले आसताले, आमच्या घरा कडेन फाटल्यान फुडल्यान भोंवताले. काल जेन्ना हांवें तांकां विचारलें आरे बाबा म्हणलें कोणाक सोदपाक भोंवता तुमी हांगा, कोण आसा पळय चोर बी आसा काय म्हणून वयर, जाल्यार आबूज जालो आनी ना सर अशें आमलें कितें रेगुलर आसा. एकटो म्हणपाक लागलो पासपोर्ट व्हेरिफिकेशन आतां कोणाचें म्हणलें पासपोर्ट व्हेरिफिकेशन आनी कोणाचें आसा पासपोर्ट करपाचो आसा व्हेरिफिकेशन. मातसो बेश्टायल्या उपरांत सरळ ताणें एडमीट केलें की आपल्याक तुमचेर नजर दवरपाक धाडला म्हणून. हे कित्याक करता? फाटल्या 2 म्हयन्याचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड्स म्हजे काडले तांणी आनी कॉल्स केल्या टू सर्टन क्लायंट्स ऑफ मायन, म्हणजे जे रँडम कॉल्स आसा तांकां कॉल करून विचारता कशें वळखता काय म्हणून. आनी आमी जेन्ना सांगलें की पुजा नायक, श्रुती किंवा बाकीचे जे एक्यूज आसा तांचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड्स, तांचे टावर लोकेशन्स फाटल्या वर्साचे तुमी पब्लीक करा. तुमी ते ज्युडिशियल कमिशन जेन्ना आमी सदांच सांगताले आम आदमी पार्टी पक्षाच्या पैकी आनी युनायटेड ऑपोजिशन सुद्दां आनी सगळ्यांनी डिमांड केल्या की एक ज्युडिशियल कमिशन अपॉइंट करचे, तेन्ना ज्युडिशियल कमिशना कडेन ते कॉल डिटेल रेकॉर्ड स्क्रुटिनीक दिवचे. हे करनासतना आमचे कॉल डिटेल रेकॉर्ड कित्याक काडटा? आमकां जी म्हायती मेळ्ळी एडवोकेटा कडल्यान वर रिप्रेझेंटींग सम ऑफ द एक्यूज, तांणी जे स्टेटमेंट केल्या आनी पुलिसा कडल्यानय आमकां कांय भितरल्यान म्हायती मेळ्ळ्या, तांणी स्टेटमेंट केल्या, तांणी क्लियर कट सांगला की आमी फक्त इंटरमिडियरी आशिल्ले, आमी जे पयशे कलेक्शन केल्ले, जे कोणी आमकां दिल्ले ते आमी एक एम्प्रेस आसा तिका दिल्या, एक नॉन युनिफॉर्म पुलीस ऑफिसर आसा ताका दिल्या. काल आमची काँग्रेस पार्टीन प्रोटेस्ट केल्लो आनी हांव पावलो ना त्या प्रोटेस्टाक, कित्याक पयले 21 तारखेक धरलो तो. हांवें म्हगे शेड्यूल एडजस्ट केल्लो, मागीर पोस्टपोन केलो तेन्ना म्हजें वचपाक जायना आशिल्लें, कित्याक हांवें आदवोगादाक कितले आदवोगादाक अपॉयंटमेंट दिल्ले आनी आदवोगाद पयसून आयिल्ले, कित्याक म्हाका ब्रीफ करपाक हे विका मॅटर आसा ते देखून हांव पावलो ना. पण म्हाका शॉक आयली की आमचे लिडर आशिल्ले तांकां 107 प्रोसिडींग्स, ते 107 आत 126 BNS एक्टाचे लागता, तांकां डिटेन केलो, प्रोड्यूस बिफोर मॅजिस्ट्रेट आनी मॅजिस्ट्रेटान तांकां बॉन्डाचेर सोडलो आनी वयल्यान काँग्रेस पार्टीक डिबार केला. मिडियान म्हणला 6 म्हयन्यान, पूण आज कॅप्टन विराटाक उलयले तेन्ना तें म्हणला 3 म्हयन्यान, 3 months or 6 months, whichever it is. First thing, I want to tell the magistrate, and every magistrate should know, that you have no power to detain anybody under these chapter proceedings, which are 107 CRPC or 126 BNSS Act. There is no power to arrest, and if you do not release a person, asking him that if you don't sign a bond, we will not release you, I am warning the magistrate that the magistrate will be liable not only for criminal action but also for compensation. If the magistrate does not know this law, you better study the law and find out what is the correct position. Watch on Herald TV.